आयज आमी हे जे स्वच्छ भारत अभियान आसा ते क्लिननेस ड्रायव्ह जो आमी ऑर्गनायज केल्लो आसा, आयज हांगा ही नॅचरल स्प्रींग आसा आकें, हांगा आमी फाटीं एक दीस विजीट केल्ले आनी पळयलें कंडिशन. ही वाट जी आसा हांगा लोकांक येवपाची जी सामकी म्हणल्यार बारीक आशिल्ली, अशीर आशिल्ली म्हणून, आनी जे नॅचरल स्प्रींग जी आसा हांगा तेजी सारकी कंडिशन्स वायट आशिल्ले, म्हळ्यार झाडां झुडपां सगळें हें जावन सगळें रान कशें जाल्लें. म्हणून आमी हो आयज टायम हांगा घेवपाची आमी येवजिल्लो आनी त्या प्रमाणे आयज आमी घेतलेले आसा. आनी जवळपास आमचे हांगा एक 30 व्हॉलंटियर्स, आमचे सेक्युरिटी गार्ड्स, तशेंच हावसकिपींग, MTS staff हांगा आयिल्ले आसात आनी सकाळच्यान हांगा काम करपाक सुरवात केल्ली आसात आनी बऱ्या पैकी तेंच्यांनी हांगा निवळ केल्ली आसा. ते जंगल हांगा सोऱ्याच्यो बाटल्यो कंडिशन्स सगळे वायट आशिल्ले हांगा पळयलां, हांगा सगळे भुरगे सगळे तवनासपणां करपाक हांगा येता. आनी आयज हांगा निवळ करतकीर आमची एक इच्छा आसा म्हणल्यार जी नेसेसरी ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी हांगा एक दखल दवरची, म्हणल्यार हांगा जी कितें वायट कितें जाता घडटा जाल्यार एक तेजेर एक मार्गदर्शन अशें म्हणल्यार थंय नजर दवरची आनी अशी वायट कृत्य हांगा जावपाक जायना. कित्याक आयज निवळ केल्लें आसा, लोक बरें पळोवपाक येवनी, हें दृश्य हांगा जे स्प्रींग आसा ती पळोवनी आनी तेजो आस्वाद लोकांनी घेवनी अशी हांव आशा बाळगता.